कशी पळयतात? तांची पर्सनल एनिमिटी भितर जो मर्डर जाला, म्हाका दिसता वास्को लॉ एंड ऑर्डर तसो कांयच प्रॉब्लेम ना. ही एक केस जाल्या सद्या आनी पुलिसांनी रोखडोच तो सरेंडर जाला. कांय प्रॉब्लेम तसो कांय ना. It is one of its kind. ना, पूण तुमी फक्त काय प्रॉब्लेम ना म्हणप हें सारकें, कारण जातात अशें तेन्ना तुमी एक एटलिस्ट कितें तरी एक्शन जावंक जाय, नाल्यार कंट्रोल जावंक जाय म्हणून. मानसिकता, ते मर्डराची मानसिकता तांचे भितर कोण वतलो, म्हणजे कितें जाला तें. ना, पूण लोकां मदीं भंयूय पडपा जाय न्ही की अशें करचें न्ही म्हणून. हय, ना. अशें जर प्रत्येकाची मानसिकता जाल्यार प्रत्येक ना, प्रत्येकाची मानसिकता न्ही. आतां आमी पळयलें की वर्स देड वर्स तशें आमकां वास्कोन तरी, आं, वास्कोन तरी तसले कांयच इन्सिडंट नाशिल्लो. इवन पर्सनल जर आनी प्रॉब्लेम होय बी जाला तो वास्को जावना, हो दाबोले जाला. इवन जर पर्सनल प्रॉब्लेम जालो जाल्यार ताका प्रोसिजर आहा न्हू. ना, कितें तरी तांची मानसिकता, कितें तरी पुलिसांनी तांचे अवेरनस करपाक जाय, कितें तरी करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. कित्याक प्रत्येक जाणा कडेन आमी वचपाचो प्रयत्न एक करपाक जाय. म्हणजे खंय खंय अशें जावंक शकता, नाजाल्यार भुरग्यां भितर, आज स्कुलां भितर अवेरनस करपाक जाय, कॉलेजी भितर अवेरनस प्रोग्राम्स म्हाका दिसता चड जावपाक जाय. पुलिसांचो अवेरनस खंय तरी कमी जाला अशें दिसता तुमकां? ना, पुलीस आपल्या सायडींतल्यान अवेरनस करता. हांवें तेंच सांगलें न्ही, एक एक इन्सिडंट जाता आनी ताजें आमी जनरलायज करूंक शकना. ना, पूण मनशाक जर भंय आसत जाल्यार असले इन्सिडंट जावंक शकना न्ही. कायद्याची भिरांत आसा. भिरांत आसूंक जाय न्ही. कायद्याची भिरांत ना न्ही. एक एकदां लोक, आतां सगळ्यांक खबर आसा की मर्डर केलो की आपल्याक कितें तरी त्रास जातलोच म्हूण फुडें, पूण त्या मोमेंटाचेर म्हणजे सोरो पिवन नाल्यार कितें ताजे नशेन ते कितें करतात आनी मागीर then they repent. आतां रोखडोच ताणें सरेंडर केलो. सो म्हाका दिसता अवेरनस आनी जावपा जाय. हांवें लास्ट टायम एसेंब्लीनूय उलयलां की आनी अवेरनस करचें म्हणून सगळ्यांक. पण आता सर, तुम्ही नशेन आणि दारूच्या हितून म्हटलं न्हू, मागीर ते ड्रग्स आणि हे सर वाडलां अशें दिसता. ना ना, ड्रग्स हो ड्रग्सान कांय मॅटर ना. तुम्ही दाजीबा म्हणलें की लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन ना म्हणून. पूण आमी खुबशे इन्सिडंट्स अशे पळयतात की ते मॉब बारा जाण जाता फाटल्या दिसांनी सद्याक एक ब्रिजा कोणाक फ्लायओवर कोणाक, म्हणजे खूब इन्सिडंट्स ना, पुलिसांनी आपले ना, पुलिसांनी आपले पेट्रोलिंग म्हाका दिसता चड वाडोवपाची गरज आसा आनी अवेरनस, मेन अवेरनस आनी तुमकां आमी जाय तितको स्टाफ आसा पुलिसाचो तुमचे वटेन? आतां आतां आमकां आयला. आतां आसा तुमी, कारण फाटीं असेंब्लीन फाटीं उलयल्लें. काडलेलें. आतां सरान आमकां, सीएम सरान स्टाफ जाय तसो दिला. बरें, thank you.